समरूंक करतात. कोश्ट आनी मरण आमच्या जिविताचो भाग म्हूण सोम्या जेजू आपल्या कोश्टा मरणा वरवीं आमकां दाखोवन दिला. देखून आयज ह्या सेवाधर्मीक रितीचो विशय सोम्या जेजूच्या कोश्टां मरणाचेर नियाळ करूंक आमच्या कोश्टाक बाबाक भोंवूया. सोम्या जेजू सोंसतल्या कोश्ट आनी मरण आमच्या जिवितांत आयलोल्या आनी येतोल्या कोश्टां आनी मरणाक एक बोलादीक हातयार आनी परजोडीत एक जावन आसा. सोम्या जेजू कोश्ट आमचे कोश्टांक श्रुती धीर आनी आदार जावन आसा. आयज पवित्र सभा सोम्या जेजूच्या कोश्टा मरणाचो शुक्रार समरुंता. आयज ह्या समरुंडेन 3 भाग आसात. पयलो भाग शोधाचो सेवादोर, दुसरो भाग पवित्र खुर्साचे उजवड आनी तिसरो भाग क्रिस्त प्रसाद. जेजूची उतरां आमच्या कोश्टाक धीर आनी बोळ जाता. जेजूचो खुरीस आमच्या खुर्साक शोभदी फावो करता आनी जेजूची कूड आनी रगत आमच्या निर्शेतल्या आनी बोळ नासलोल्या कुडीक नवे घोटायेन भरता. पूण जायते फावटी आमच्या मनीस अस्कोतायेक लागून आमचे कोश्टा वेळार ताच्या उतराचे घोटायेक वाडूंक ताच्या खुर्साचेर नदर दवरूंक चलोवंक आनी ताच्या कुडी रगताच्या बोळान घोट जावन आमी चुकल्या. ह्या वेळार आमचे वस्कोत मनशाळ सोय दोळ्या मुखार दवरून सोम्या जेजूच्या कोश्टा मरणाचेर नियाळ करुया. आमी सगळीं देवाची वस्कोत भुरगीं म्हणून ओळखून घेवया आनी हे वेळार आमचो यादनी घेवन सोडपोट पडटा ताच्या सांगाताक ओगेपणान दिमी घालुया. आमचे कोश्ट आनी जेजूचे वस्कोत सोय बापाक पोवुया. सर्वेस्परा तुजे कोणवायेचो उगडास कर आनी जाचे खातीर क्रिस्ता तुज्या पुतान आपलें रगत वालोवन पास्कोचो कूट स्थापून दवरलो त्या तुज्या सेवकांक सासणेक राखणेक पवित्र कर. तुजी येताय निराचोड चलयताय सासणाच्या सासणाक. पयलो भाग सोबदाचो सेवादोर. आतां आयच्या सेवाधर्माचो पयलो भाग सुरू जाता. तो म्हळ्यार सोबदाचो सेवादोर. ह्या वेळार आमी देवाच्या उतराच्या उजवाडान सोम्या जेजूच्या कोश्टा मरणाचेर बारीकसाणेन नियाळ करतल्या. आयचें पयलें वाचो कोश्टवतल्या चाकराचें जिवीत आमच्या दोळ्या मुखार दवरून त्या कोश्टवतल्या चाकराचे कोश्ट मरण निर्फळ जावचें ना म्हूण ही परवशाची खबर इसायास प्रवादी सांगता. दुसऱ्या वाचपान जेजून देवाचे कुशे परमणे कोश्टा मरणाक मोगान वेग मारली आनी जिवितांत आयलोल्या कोश्टा मरणाचेर जैत वेले म्हूण ही परवशाची खबर दिता. आनी बागयोन जुवां सोम्या जेजूच्या कोश्टा मरणाच्या इतिहासाची खबर सांगून सोम्या
घेवंक लोकांक वीट दिसताली. तशेंच आतां राष्ट्राचो लोक तोटाक जातलो, तांचे मुखार राजा तोंड धांपून उबे रावतले. कित्याक कदींच सांगूंक नासलोली घडणी ते पळयतले आनी कदींच आयकूंक नासलोली वस्त ते देखतले. आमी आयकलां तें कोण स्वत मानीत आनी सोरेस्पराचें बळ कोणाक पळीत जालां. आमचे मुखार मुळांतलो उपजल्ल्या फाट्या सारको तो वाडलो, सुके कोड्डे जमनींतल्या पाळा सारको. आमी ताका देखलो, ताका सोबिताय ना, सुरोपाय ना. आमचे दोळे ओडून हाडपाक ताका कसलेंच सुरेखपण ना. कोण ताची पर्वा करिना, मनशा मुखार ताका मोलूच ना. दुखीचो मनीस तो कोश्ट दोग भोगलोलो, जांचे मुखार आमी तोंड धांपता तसलोच एकलो. मनीस ताची बेपरवाह करतात म्हणूच ताका लेखना. बरेंच म्हणल्यार आमचे कोश्ट दोग ताणें भोगले आनी आमच्यो दुखी ताणें आपणाचेर घेतल्यो. कोट फुटलोलो, देवान कास लायलोलो आनी सोकला उडयलोलो अशें आमी ताचे विशीं चिंतताल्या. बरेंच म्हणल्यार आमच्या अपराधांनी ताका आसपास भिडलो, आमच्या पातकांच्या भारान तो चिड्डलो. ताचेर खास पडल्या तिचे वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी आनी ताच्या गायांक लागून आमचे गाय पेकले. आमी सगळीं शेळयां भाशेन जुळीमुळी शिपडोन गेल्या. चोड एकल्यान आपआपली वाट दवरलोली आनी आमा सोमेस्ताच्या पातकांचो भार सर्वेस्परान ताचेर घालो. जबरदस्तेन ताका बागयलो आसतना ताणें कांते काळेक सोंसलें आनी आपलें तोंड उगडूंकूच ना. मारूक व्हरता तसल्या ल्हान मेंढ्या सारको तो जालो. जशी एक शेळी आपणाक तास्तल्या मुखार उगीच रावता, तशीच ताच्या तोंडांतली जाप भायर सरली ना. जबरदस्तेन आनी जोड्डी करून ताका धरलो. कोण तरी ताचे खातीर उलोवंक उबो जाय. पळय, ज्या मनशाचे पृथ्वी वयलो ताका उठून काडलो. आमच्या पातकाक लागून ताका मरणाची कास लायली. नोश्ट्या मनशा मदें ताका उरलो आनी गिरेस्ता मदें ताका फोंड बुडून दिलो. पूण खरेंच म्हणल्यार ताणें कदींच वायट करूंक ना. ताच्या तोंडांतलें फुटकिरें उतर केन्नाच भायर सरलें ना. कोश्टा दोगांनी ताका चिड्डूंक सोरेस्पराक बरें दिसलें. आपलें जिवीत पातकाचें फारीकपण दिवंक तो भेटयता जाल्यार आपल्या दायजाक पळोवंक ताका फावो जातलें. लांब आव तो भोगूंक पावतलो आनी ताचे उदेशी सर्वेस्पराची खुशी शांती पावतली. ताच्या आत्म्याचे वळवळे सोंपल्या उपरांत उजवाड पळोवन तो संतोशी जातलो. सगल्या मनशाची पातकां आपणाचेर घेवन आपल्या कोश्टा दोगदा वरवीं म्हजो चाकर तांकां पुण्यवंत करतलो. देखून हांव उर्वोजीक ताचे स्वाधीन करतलो आनी सुयताचें इनाम तो पदवेदारा मदें वांटतलो. कित्याक ताणें आप कुशीर मरण आपणाचेर घेतलें आनी पातक्या मदलो एकलो कसो ताका धरलो आनी त्या वेळार सगल्याची पातकां तो आपणाचेर घेवन आसलो आनी पातक्या पासत विनोदी करीत आसलो. सर्वेस्पराचें उतर.
तुज्या हातान घालता म्हजो आत्मो, तुजे भायर म्हाका सोडून ना. सर्वेस्परा विस्वासी देवा. दुस्मान सगळे करतात म्हजो तिरस्कार. शेजाऱ्याक जाला तेन्नाचो माल म्हाका पळोवन म्हज्या वळखीच्यांक भिरांत दिसता. वाटेर म्हजी सावली दिश्टी पडना फुडें सगळीं उस मारतात. जशी मेल्यांक इसरतात तसो म्हाका मनांतलो भायर घालो. पयलां कुडक्यांत भाशेन म्हाका कोणशाक उडयलो. पूण हांव सर्वेस्परा तुजेर पातयेवन आसां. तूंच म्हजो देव, होच म्हज्या काळजाचो उल्हास. तुज्याच हातांत आसा म्हजें जिवीत. म्हाका पिडापीड दितल्यांक दुस्मनाच्या हातांतलो म्हाका निवार. तुजें दर्शन म्हाका दिवन तुज्या चाकराक संतोश बरीत कर. तुज्या माये मोगान म्हाका सोडय. सर्वेस्पराचेर विस्वास ठेवतल्यानो तुमचें काळीज गोड दवरात. सांबाळुया, कारण सरकार पूज्य देवा हुजीर पावला तसलो उत्तम व्हडतो महायाज्ञीक आमकां आसा. तो जेजू देवाचो पूत. आमच्यो अशक्तायो ताका लागनात तसलो आमचो महायाज्ञीक न्हय. ताणें पातळ करूंक ना खरें, तरी आमचेच भाशेन सगल्या जिन्साचें ताळण्या कश्टांनी ताची परिक्षा जाली. तर विश्वासान करपाच्या शिवसना लागीं सोरुया. थंय आदाराची गरज तेन्ना मेळटली आमकां काकूट आनी कृपा. आपल्या संवसारांतल्या जिवितांत जेजून व्हडल्यान बोब मारून आनी दुखां पळोवन आपणाक मरणांतलो वांटोवंक जातालो. ताका मागणी आनी प्रार्थना केल्ली तेन्ना ताच्या भक्ती पासत देवा तिका आयकल्ली आनी देवाचो पूत जावनूय आपल्या कश्टां वरवीं खालतेपण कितें तें तो शिकलो. आनी बापान ताका चोपून केल्या उपरांत तो आपणाक खालती आसतल्यांक सगल्यांक सोडवणेचें कारण जालो. देवाचें उतोरें. मोरो भुरग्यान कुसार मोरो भुरग्यान जेजू आमचे खातीर खालतो जालो. देखूनच देवान ताका वयर उबारलो आनी सगल्या नांवां परस व्हडटें नांव ताका दिलें. जो परमणी आमच्या सौम्य जेजू क्रिस्ताच्या पोस्टा मरणाचो इतिहास. जेजून आपल्या शिसा सांगती केद्रोन वडाचे पूल तोडी गेलो. थंय एक बाग आसली. तातूंत तो आपल्या शिसां बरोबर भितर सरलो. कातकी जुदास हो जागो वळखतालो, कित्याक सोबार पावली जेजू थंय आपल्या शिसां बरोबर वचो.
जुदास एक पोलतोड आनी मुखेल यादनिकांनी आनी फारिसेवांनी धाडलेल्या चौकीदारांक घेवन आयलो. दिवट्यो, उजवाड्यो आनी हातयारां घेवन ते थंय पावले. तेन्ना जेजू आपणाक कितें घडटलें आसलें तें सगळें जाणा जावन फुडें सरलो. ताणें तांकां म्हणलें, तुमी कोणाक सोदतात? तांणी ताका जबाब दिलो. नाझारेथच्या जेजूक. जेजून तांकां म्हणलें, हांव तो. गादके जुदास ताचे बरोबर उबो आसलो. जेन्ना ताणें हांव तो म्हटलें तेन्ना ते फाटीं सरले आनी जमनीर शेवटले. नव्यान ताणें तांचे कोळे विचारले तुमी कोणाक सोदतात? आनी तांणी म्हटलें, नाझारेथच्या जेजूक. जेजून परतिपाल केलो. तो हांव म्हूण हांवें तुमकां सांगलां. म्हणटच तुमी म्हाका सोदतात जाल्यार म्हाका वचूं दी. अशें ताणें म्हटलेलें तें उतर घडून येवंक जाय आसलें. तुवें म्हाका दिल्ल्या तांचे भितरल्या एकल्याक लेगून हांव इबाड जावन दिवंक ना. शिमाव पेद्रू कडेन एक तोरसाद आसली. ती ताणें भायर काडली आनी परब यादिकाच्या चाकराचेर मारून ताचो उजवो कानूच कातरलो. त्या चाकराचें नांव माल्को. जेजून पेद्रूक म्हटलें, तुजी तोरसाद पोतयेंत घाल. बापान म्हाका दिलां तें पात्र हांव पियेचो ना. पोलतोणी तिच्या सरदारान आनी जुदेवांच्या चौकीदारांनी जेजूक धरलो आनी बांदलो. तांणी ताका पयलो आनासागेर व्हेलो, कित्याक तो कायपासाचो त्या वर्साचो परब यादिकाचो सासरो आसलो. पोरचे खातीर एकलो मनीस मेल्यार अदीक फायद्याचें म्हूण जुदेवांक बुद्द दिल्ली तो होच कायपास. शिमाव पेद्रू आनी दुसरो एकलो शीस जेजू फाटल्यान गेले. तो शीस परब यादिकाच्या वळखीचो आसलो देखून जेजू बरोबर तो परब यादिकाच्या आंगणांत भितर सरलो. पूण पेद्रू दारा भायर रावलो. परब यादिकाच्या वळखीचो आसलो त्या दुसऱ्या शिसान दार राखणे कडेन उतर घाली आनी पेद्रूक भितर हाडलो. दार राखणेन पेद्रूक म्हणलें, तुय ह्या मनशाच्या शिसाचो न्हय? ताणें म्हणलें, हांव न्हय. इतलें म्हणसर हिंव खातालीं देखून कोळशेचो दोगटो केल्लो ताचे भोंवतणी रावन चौकीदार आनी चाकरां शेकतालीं. पेद्रूय तांचे सांगातीक आसलो आनीक शेकतालो. परब यादनीक जेजू कांय विचार घालून ताच्या शिसांक आनीक शिकवणे विशीं ताचेर चवकशी करूंक लागलो. जेजून ताका जबाब दिलो, सर्तेन हांव सभे माजार उलयला. सदांच हांवें देवस्थानांत आनी देव मंदिरांत सगलो जुदेव लोक एकठांय जाता थंय शिकवण दिल्या. गुपीत हांव कितेंच उलोवंक ना. म्हजे लागीं कित्याक विचारताय? म्हाका आयकलां ताचे लागीं हांवें कितें म्हणलां तें विचार. हांवें सांगलां तें ती बरी जाणत. तांणी अशें म्हणना फुडें थंय आसलेल्या एका चौकीदारान जेजूचेर थापट मारलें आनी म्हणलें, महायाज्ञिकाक तूं असो जबाब दिताय? जेजून अशी जाप दिली, हांव उलयलां तें वांकडें जाल्यार ताची गोबाय दी. पूण जर तर हांव उलयलां तें सारकें कित्याक म्हूण तूं म्हाका मारताय? तेन्ना आनासान ताका बांदून कायफास महायाजकागेर पाठयलो. शिमाव पेद्रू आजून थंय आसलो आनीक शेकतालो. तांणी ताका म्हणलें, तुय तांच्या शिसांतलो न्हय? ताणें ना म्हणलें. हांव न्हय. परब याजकाच्या एका चाकरान पेद्रूक म्हणलें, आरे, हांवें तुका ताचे बरोबर बागेंत पळयोंक ना रे? हो चाकर पेद्रून हात कातरलो ताचो सोयरो आसलो. पेद्रून आनीक एक पाव ना म्हणलें आनी तेन्नाच कोंब्यान साद घालो. सकाळ जातोच तांणी कायपासागेर धांवन जेजूक निती शाळेंत व्हेलो. आपूण बातोना जावंक
पूण आपणाक पास्काचे जेवण करूंक मेळचे खातीर ते नितेशाळेंत भितर गेले नात देखून पिलातान आपुणूच तांचेशी भायर येवन म्हणलें, ह्या मनशाचो तुमी कसलो गुन्यांव करतात? तांणी ताका जबाब दिलो, हो मनीस नश्ट न्हय जाल्यार आमी ताका तुजेशी हाडचें नासलें. पिलातान तांकां म्हणलें, तुमी ताका व्हरात आनी तुमचे समृद्धी प्रमाणे ताची नीत करात. जुदेवांनी ताका म्हणलें, कोणाचेरूच मरणाचें फर्मोण मारूंक आमकां पदवी ना. आपूण कसो मरतलो आसलो हाचे विशीं जें जेजू सांगून दवरलें तें खरें जावचे खातीर अशें घडलें. पिलात नव्यान नितेशाळेंत गेलो आनी जेजूक आपोवन ताणें ताका म्हणलें, तूं जुदेवांचो राजा? जेजून पोर्तिपाल केलो, हे तूं तुजेच वस्तूंगेन मनशाय व दुसऱ्यांनी तुका म्हजे विशीं अशें सांगलां? पिलातान म्हणलें, हांव जुदेव तर तुज्याच लोकान आनी मुखेल याज्ञिकांनी तुका म्हज्या हातान घाला. कितें केलां तर तुवें? जेजून पोर्तिपाल केलो, म्हजें राज ह्या संवसारांतलें न्हय. म्हजें राज ह्या संवसारांतलें जाल्लें जाल्यार हांव जुदेवाच्या हातांत पडना जावंक म्हजे शिपाई झुजतले आसले, पूण म्हजें राज हांगासरलें न्हय. पिलातान ताका म्हणलें, म्हणटोच राजा तूं? जेजून जबाब दिलो, हांव राजा म्हूण तुवेंच सांगलां. हाचे पासत हांव जल्मला, हाचे पासत संवसारांत आयला सदांच गोवाय दिवंक. जी कोण सत मानून घेवंक तयार आसात ती म्हजो ताळो आयकतात. पिलातान ताका म्हणलें, सोत म्हणजे कितें? अशें उलोवन पिलातान नव्यान जुदेवांचोशी भायर वचून तांकां म्हणलें, म्हाका ताचो कसलोच गुन्यांव मेळ्ळो ना. पूण पास्काच्या समयार तुमचे विनोदी कान दिवन हांवें एकल्याक सुटका दिवची म्हूण तुमची चाल आसा. जुदेवाच्या राजाक हांवें सुटका दिल्ली तुमकां जाय? तांणी परत बोग मारून म्हणलें, हाका न्हय, बाराबासाक सोड. बाराबास म्हणल्यार एक पुंड आसलो. तेन्ना पिलातान जेजूक धरून ताचे जरमोण मारूंक लायलें. शिपायांनी कांट्याचो एक मुकुट विणलो आनी ताच्या माथ्यार घालो आनी ताका एक जांबळें आंगलें न्हेसयलें. ते ताचेशी येवन म्हणटाले, नोमान जुदेवाच्या राजा. आनी ताचेर थापटां मारताले. नव्यान भायर येवन पिलातान तांकां म्हणलें, पळयात, ताचो म्हाका कसलोच गुन्यांव मेळ्ळो ना. म्हूण तुमकां पळोवन येवचे पासत हांव ताका भायर हाडटां. तो काट्याचो मुकुट आनी हें जांबळें आंगलें घालून आसलो तसोच जेजू भायर आयलो. पिलातान तांकां म्हणलें, पळयात, हो आसा तुमचो मनीस. ताका देखलो तेन्ना मुखेल याजकांनी आनी चौकीदारांनी बोब मारली. ताका कुर्सार मार, ताका कुर्सार मार. पिलातान तांकां म्हणलें, तुमीच ताका व्हरात आनी कुर्सार मारात. म्हाका ताचो कसलोच गुन्यांव मेळ्ळो ना. जुदेवांनी ताका पोर्तिपाल केलो. आमकां आमचें शास्त्र आसा आनी त्या प्रमाणे ताका मरण फावो, कारण तो आपूण देवाचो पूत म्हणटा. ही उतरां आयकली तेन्ना पिलात ओदीक भियेलो. परत नितेशाळेंत वचून ताणें विचारलें, तूं खंयचो? पूण जेजून ताका जाप दिली ना. ते पासत पिलातान ताका म्हणलें, तूं म्हजे कडेन उलयनाय? तुका सोडूंक आनी तुका कुर्सार मारूंक म्हाका पदवी आसा म्हूण तूं नकलोय? जेजून ताका पोर्तिपाल केलो. ती तुका वयर ताण दिवंक नासली जाल्यार म्हजेर तुका कसलीच पदवी आसची नासली. ह्या पासत जाणें म्हाका तुज्या हातांत दिला ताका अदीक व्हड गुन्यांव आसा. हे घडये मेरेन पिलात ताका सोडूंक सोदतालो, पूण जुदेवांनी बोब मारली. ह्या मनशाक सोडशी जाल्यार
तूं शेजाराचो इश्ट न्हय, आपूण राजा म्हणटा तो मनीस शेजाराचो दुस्मान. पिलातान ही उतरां आयकुली तेन्ना ताणें जेजूक भायर हाडलो आनी चेरोबुंदी हेब्रू भाशेन गाबाथा म्हणटा ते सुवातेर आपूण निती सोदेर बसलो. तो दीस पास्काचे तयारेचो दीस आसलो. सुमार 2 पार जालो. पिलातान जुदेवांक म्हटलें, पळयात, हो आसा तुमचो राजा. ते आड्डूंक लागले. ताका नाच कोर, ताका नाच कोर, ताका कुर्सार मार. पिलातान तांकां म्हणलें, तुमच्या राजाक हांव कुर्सार मारूं? मुखेल याजकांनी जबाब दिलो, शेजरा बगोर आमकां राजा ना. तेन्ना ताका कुर्सार मारूंक पिलातान जेजूक ताच्या ताब्यांत केलो. ताणें जेजूक धरून व्हेलो आनी तो आपलो कुरीस घेवन कोट्याच्या म्हणलेल्या जाग्यार वचूंक गेलो. ह्या जाग्याचें नांव हेब्रू भाशेन गोल्गोथा. थंय ताका आनीक ताचे बरोबर आनीक दोगांक तांणी कुर्सार लायले. जेजूक मोदें आनी त्या दोगांक ताची एके कुशीक. पिलातान एक नामलेख बरयलो आनी तो कुर्सार वयर घालो. ताचेर अशें बरयलोलें आसलें, नाजरेथकार जेजू जुदेवांचो राजा. जेजूक कुर्सार मारलो ती सुवात शारा लागीं आसली देखून जायत्या जुदेवांनी हो नामलेख वाचलो. तो हेब्रू, लाटीन आनी ग्रीक भासांनी बरयलोलो. तेन्ना जुदेवांच्या मुखेल याजकांनी पिलाताक म्हणलें, जुदेवांचो राजा अशें बरोवं नाका, पूण हो मनीस आपूण जुदेवांचो राजा म्हणटालो अशें बरय. पिलातान जबाब दिलो, हांवें बरयलें तें बरयलें. जेजूक कुर्सार केलायतोच शिपायांनी ताची आगोस्त्रां घेतली आनी ताचे 4 वांटे केले. 2 शिपायाक 1 वांटो. तशेंच ताचें आंकलें घेतलें. आंकल्याक शिवण नासली. ते वयर सावन सकयल एकसारकें भिडलोलें. हे पासत तांणी एकामेकाक म्हटलें, आमी तें पिसचें न्हय, पूण सोरती घालून तें कोणाक पडटा तें पळोवया. हे परी पवित्र पुस्तकांतलीं हीं उतरां घडून आयलीं. ताणें म्हजीं आगोस्त्रां आपणा मदें वांटलीं आनी म्हजे आंगलाचेर सोरती घाल्यो अशें शिपायांनी केलें. जेजूच्या कुर्साशी ताची आवयची भयण क्लियोपासाची पोतीन मारिया आनी मागदलाची मारिया ह्यो उब्यो आसल्यो. आपले आवयक आनी तिचे कुशीक आसलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आवयक म्हणलें, वस्तरे हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक म्हणलें, ही तुजी आवय. आनी त्या वेळार तावन शिसान तिका आपणाची म्हूण घेतली. ह्या उपरांत सगळें सोंपातलें म्हूण जाणो जावन पवित्र पुस्तक सोंपून नायन खरें जावचे खातीर जेजून म्हणलें, म्हाका तान लागल्या. शिरक्यान बोलोलें दोंडूल तुयेंसलें. ताणें शिरक्यान बडयलोलें एक आंबोलें बोडयेक लावन ताचें तोंडाशी पावयलें. शिरको चाकलो तेन्ना जेजून म्हणलें, संपाडलें. आनी तकली बागावून ताणें प्राण सोडलो. सगळीं आमी प्रेम घालया. उबी रावया. तो तयारेचो दीस आसलो आनी किरीत दोगाचेचो सोनवार लागीं पावलोलो. देखून सोनवारा दिसा कुडी कुर्सार उरोना जावंक तांचे पांय मोडचे आनी तांच्यो
कुडी काडून व्हरच्यो म्हूण जुदेवांनी पिलाता कडेन मागले. शिपाय आयले आनी जेजू बरोबर कुरसार मारलेल्यांचे पयल्यांचे तशेंच दुसऱ्याचेय तांणी पांय मोडले. पूण जेजूशी पावतोच तो मेलो म्हूण पळोवन तांणी ताचे पांय मोडले नात. पूण एका शिपायान एक भालो घेवन ताची कूस विणली आनी रोखडेंच रगत आनी उदक व्हांवलें. शिपायान जाणें हें पळयल्लें ताणेंनूच तुमी विस्वास दवरचे पासत ही गोवाय दिली. ताची गोवायकी खरी आनी तो सोत उलयता म्हूण तो जाणो. पवित्र पुस्तकां अशें म्हणटा ताची एक कोण आड मोडचे नात. हें उतर खरें जावचे पासत ह्यो वस्तू घडल्यो. पवित्र पुस्तक अशेंय म्हणटा आसपास भिडलेल्यांक ती पळयतली. हाचे उपरांत आरामितेचो जुदेचो सीस पूण जुदेवांच्या भिरांतीन गुप्तीन रावलोलो आनी जेजूची कूड काडून व्हरूंक पिलाता कडेन मागले. पिलातान रजा दिली. ताणें येवन जेजूची कूड काडून व्हेली आनी निकोदेम जेजूशी पयलीं रातचो आयलो तो सुमार 100 तार गोंदरोसाची आनीक मोसाभराची मिसोळणी घेवन आयलो. ताणें जेजूची कूड घेतली आनी जुदेवांच्या निकेपिनेच्या रिती प्रमाणे परमोड लावन ती ओलिंपीक उठलायली. ताका कुरसार मारलेलो ते स्वातेक एक बाग आसली आनी ते बागेंत आजून कोणाक घालूंक नासलो. तसली एक नवी समाधी आसली. तो जुदेवांचो तयारेचो दीस आसलो आनी ती समाधी लागींच आसली देखून तांणी जेजूक थंय घालो. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो, आयज ह्या निमाण्या शुक्राराक आमी जेजूच्या कोश्टाचेर आनी जेजूच्या मरणाचेर आमी नियाळ करतात. व्हडे दुखीन आमी हांगासर आयल्यात कित्याक आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त आमचो सुरवंडार आयज आपलो प्राण सोडटा. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो, आयज आमी जेजूच्या कोश्टा मरणाची समोरमणी करता आनी जेन्ना हे उतर समोरमणी ह्या उतराचेर आमी नियाळ करतात, आमी जेन्ना खुशाल आसतात, जेन्ना आमी संतोश भरीत आसतात तेन्ना आमची समोरमणी जाता. पूण आयज आमी जेजूच्या कोश्टाचेर नियाळ करतात, जेजूच्या मरणाचेर नियाळ करतात आनी जेन्ना कोण तरी मेल्लो आसा आमी कसली समोरमणी करतात काय? कसली खुशालकाय आमकां ह्या मरणांत मेळटा काय? कित्याक म्हूण ही समोरमणी आयच्या दिसाक दवरल्या काय? आमी आयच्या दिसाक जे घडलां ताचेर आमी नियाळ करुया आनी पळोवया कसो हो दीस समोरमणीचो जावंक शकता. पयले सुवातेर आमी पळयतात जेजूचो शीस जेजूक लावन दिता. ताचे उरलेले शीस जेजूक सांडटात आनी सिमो पेद्रू जेजूक 3 फावटी नाकारता. हे शीस जेजूचो सांगात जावन आसले, हे शीस जेजूचो बरवासो जावन आसले. ह्या गोश्टा वेळार जेजूक सांगात दिवचे बदले हे सगळेच जेजूक सांडून वेतात. कसली म्हूण समोरमणी आमी ह्या गुटांत पळयतात काय? जेजूक सांगात ना, जेजूक बरवासो ना, ताका सगळ्यांनी सोडून दिला. कसली समोरमणी आमी पळयतात काय? दुसऱ्या म्हळ्यार आमी पळयतात कशे भाशेन लोक जेजूक कुरसार मार अशें बोवाळ मारतात. जेजू जेन्ना संवसारांत आसलो सदांच त्या लोकांची सेवा तो करतालो. जी कोण दुयेंत आसली केन्नाच जेजून तांकां पयस करूंक नात, पूण सदांच आपलो मोग ह्या लोकांक दाखयलो. आनी आयज होच लोक ताका कुरसार मार म्हणून बोवाळ मारतात. कसली समोरमणी गाय? तिसरे सुवातेर आमी पळयतात जेजूचो एकूच बरवासो म्हळ्यार पिलात जेजूक सोडूंक शकतालो. पिलाताच्या हातांत आसले जेजूक
कुर्सार मारूंक वो जेजूक कुर्सा वेलो पयस करूंक आनी जेजू हो एक बरवासो आसलो हांव बरे सुडोन म्हजें जिवीत परत बरे भाशेन जिवंक पावतलो पूण पिलातूय लोकांचे भिरांतेन जेजूक कुर्सार मारपाची परवानगी दिता स्वताक फुडो करचे बदलेक पिलात लोकांक भियेता आनी जेजूक कुर्सार मारूंक तांचे आधीन करता हे घडणेंत कसली संभ्रमणी आमी पळयतात काय कितें बरें आमी हातूंत पळयतात काय चवथी स्वातंत्र्य आमी पळयतात कशें शिपाई जेजूक मारतात ताचेर जेलबण मारतात ताका ताचे तापटां मारतात ताचेर कांट्याचो मुकुट घालतात कितली दूख पिडा कश्ट जेजू सोंसता कसली संभ्रमणी आमी हांगा पळयतात काय आमी पळयतात जेजूक ते कुर्सार किळयतात किळ्यांचो मार जेन्ना जेजू चलोन वेता ताचे गावे उक्ते जातात वतांतल्यान गावे दुखतात जेजू कश्ट त्रास सोंसता किळ्यांचो मार तो सोंसता आनी शेकी आपलो प्राण जेजू दिता कसली संभ्रमणी आमी हांगा पळयतात काय कसलो संतोष आनी खुशालकाय ह्या घडण्यांनी आमी पळयतात काय हाकाच लागून सुवातेक हांवें म्हणलें कसली म्हूण आमची संभ्रमणी काय कित्याक हो दीस आमी संभ्रमतात काय दुखीत भरून कश्टवून आमी साचे बदली हो दीस साचे बदली आमी हो दीस संभ्रमतात मोगाच्या बाबा भयणो जेजून त्रास सोंसले जेजून कश्ट सोंसले जेजून मरण सोंसले पूण ही संभ्रमणी आमी करता कित्याक जें जेजून सोंसलें तें आमचे पासत आनी आमकां खुशालकाय दिवंक आमकां संतोश करूंक जेजून आपलो प्राण सोडलो जेजून आमचे पासत आमची पातकां आपणाचेर घेतली आनी आमकां पातकां मेकळी केली आयज आमी जेन्ना हे शुभ वर्तमान आयकताले जेजूच्या कश्टाचो इतिहास आमी आयकताले पिलात 3-4 फावटी म्हणटा म्हाका ह्या मनशाचो कांयच गुन्यांव मेळ्ळो ना हांवें ताका जायतोच प्रश्न केला पूण म्हाका ह्या मनशाचो कांयच गुन्यांव मेळ्ळो ना जेजू पातकां वेळी आसलो आनी हाकाच लागून कांयच गुन्यांव जेजूचो ताका मेळ्ळो नासलो जेन्ना दोग चोरांक जेजूच्या सायडीन मारलेले एकलो म्हणटा तूं तर देवाचो पूत तुका पदवी आसा जाल्यार तूं कुर्सा वेलो देंव आनी आमकांय साल्वार कर पूण दुसरो मनीस म्हणटा दुसरो चोर म्हणटा आमी आमच्या पातकाक लागून कुर्सार मरतात पूण हाणें कांयच पातक करिनासतना ताकाय कुर्साचें फळमण मारलां परतून आनी एकदां आमकां दिश्टी पडटा जेजू पातका वेळी आसलो माध्यमाच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता एकलो शिपाय जेजू मेलो म्हणटोच म्हणटा खरेंच हो देवाचो पूत आसलो म्हज्या मोगाळ प्रितीच्या बाबा भयणो आयज आमी संभ्रमता आनी संभ्रमणी करता जाल्यार कित्याक जेजून आमची पातकां आपणाचेर घेतली आपूण गुन्यांवकार नासतनाय कसले पाचक करिनासतनाय आमची पातकां आपणाचेर घेवन आमकां ताणें पातकां मेकळी केली दुसरें म्हणल्यार आमकां ताणें देंवचाराच्या सामक्यांतली सुटयली जेजूकूय देंवचार तांडेन घालतालो पूण केदीच जेजू हे तांडेन पडूंक ना पूण देंवचार आमकां राखता आमकां सोयता केन्ना आमी देवा सोंसली पयस वेतल्या गांव म्हणून केन्ना आमी ताच्या चपक्यांत पडटल्या केन्ना आमी ताच्या कांडाक पडटल्या आनी केन्ना आमी देवा सोंशी पयस वेतल्या गांव म्हूण देंवचार रावता पूण जेजू आमकां देंवचारांतली पयस केल्यात आपूण मरून आमकां पातकां वेगळी केल्यात आपूण मरून आमकां देंवचाराच्या चपक्यांतले ताणें पयस केल्यात आनी हीच संभ्रमणी आयज आमी संभ्रमता तिसरें म्हणल्यार आमी देवाची भुरगीं आनी देवाची भुरगीं कशीं आतां येवेच्या पातका उद्देशी आमी हो देवाचो संबंद मनशां तांय विबाडलेलो
आदाम आनी एवेच्या पातकां वरवीं देवा सोदशी आमी पयस केल्ली जेजूच्या कोश्टा मोन्ना उद्देशी हो संबंद जेजू परत एकठांय करता. आमकां परत बापाची भुरगीं करता आनी आमकां देवाक आमचो बापूय म्हणून पाचारूंक आमकां परवानगी दिता. आनी हाकाच लागून जितले फावटी आमी मागणे आमच्या बापा म्हणटा देवाक आमचो बाप म्हणून आमी उलो करतात. आनी हें घडून पावलें कित्याक जेजून आपल्या कोश्टा मोन्ना उद्देशी आमकां परतून बापाची एकठांय केली, परतून बापाची भुरगीं आमकां केली. तर तिच्या बाबा भयणीनो, आयज जेन्ना हो दीस आमी समोर ओंपतां जेजूच्या कोश्टाचेर आनी मोन्नाचेर आमी नियाळ करतात, कशे भाशेन जेजून हे कोश्ट त्रास सोंसले आनी सांगला ते भाशेन जेजूचो सांगात सगळ्यांनी सोडून दिल्लो. आमी आमच्या जिवितांत पळयतात जेन्ना आमी दुखांत आसात, जेन्ना आमी कोश्टांत आसात, जेन्ना आमकां आमचे वेगळी कोण उलोवंक ना जाल्यार आमकां इतलें दूख लागता, एकलीच आमी कितलें म्हूण सोंसतात. आनी जेजू क्रुसाचें मरण मरचो आसो आनी ताका आयज कोणाचोच सांगात ना. बदलेक ताका सिमोन पेद्रू नाकारता. इतली व्हड दूख जेजूक जाल्यार आमच्या बऱ्या कुडण्या उद्देशी, आमच्या बऱ्या वावरा उद्देशी जेजूक सदांच आमचो सांगाती करुया, सदांच जेजूक आमचो सांगात दिवया. आनी बऱ्या कुडण्यांनी, बऱ्या उतरांनी बरें तें आमच्या जिवितांतल्यान करून जेजूक आमचो सांगात आमी दिवंक जाता. जे कोश्ट जेजून सोंसल्यात आमच्या पातकांक लागून आमी ती पातकां सोडून दिवन बरें तें करून जेजूक परत परत क्रुसार पिळ्याचे बदलेक एक बरें जिवीत जेजूचें आमी चिंतूंक जाता. आनी जे परी जेजून आमकां सोडयल्यात, आमकां सोडवण फावो केल्या, ती सोडवण आमी मानून घेवंक, आमकांच ती लागू जावंक आनी एक बरी क्रिस्तांवां जेजूचें शिस्त कशें जियोंक आयचो दीस आमकां उगडास करता. जाल्यार जेन्ना ह्या दुखीत कोतीत आमी आसात, आमच्या सर्वंटाचे कोश्ट मरण आमी नियाळटात, आमचें जिवीत आमी दुखी केलां कित्याक आमचो जेजू आमचो सर्वंटार आयज मेला. पूण तेच समयार जेजून आमचे लागीं जायतें बरें केलां आनी जें जेजून बरें केलां तें सदांच आमच्या जिवितांत अणभवून, आमच्या जिवितांत तें दवरून, सदांच तें पाळूंक, आमचें जिवीत पवित्र करूंक आयच्या दिसा ही भास आमी घेवया. वर्सां खातीर प्रार्थना. जेजू मागण्याचो मनीस. आपल्या शिष्यांक ताणें मागणें करूंक शिकयलें. जेजूचें व्हडल्यांतलें व्हड मागणें जालें, बापा ती सगळीं एक जावं. आयज हे आमच्या सोम्या जेजूचें मागणें मनान दवरून आमी सगळीं 16 वर्सां खातीर प्रार्थना बापा लागीं मागतल्यो. आमचो यादीक भाव साबार वर्जो आमचे मुखार दवरतलो आनी माग म्हूण आमकां उलो करतलो. आमी ह्या पवित्र सभेच्या वर्सां पासत ओगेपणान मागुया. ह्यो गरजो साकार जावं. साबार आडबोळी आसात. ह्या आडबोळींतली आनी पवित्र सभा आनी क्रिस्ती भावार्थी सोंसतल्या सगळ्या कोश्टांतली सुटका फावो कर म्हूण ह्यो गरजो बापा मुखार दवरुया. पवित्र सोबे पासत भोव प्रितीच्यानो, देवाचे पवित्र सोबीक आमचो देव आनी सोमी शांती दिवं, राखूं आनी आख्ख्या संवसारांत एकवटान सांबाळ. तशेंच स्वस्थतायेची आनी शांतीची जीण जियोवन सर्व पोतवेदार देवा बापा मोहिमा देवूंक तो आमकां फावो करूं म्हूण मागुया. देवी घालुया.
उबी रावया. सर्व परमेदारा आनी सासणाच्या देवा, क्रिस्ताताय तुवें सगळ्या वर्सांत तुजी महिमा उगडापी केली. तुज्या कटुटीच्या कर्तृत्वाचो उगडास कर अशें आखे पृथ्वेचेर विस्तारलेली तुजी पवित्र सभा तुजें नांव उच्चारूंक तीर भावार्थान सांबाळ. क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. भाग्यवंत बापा पासत लिओ 14 आमच्या भाग्यवंत बापाक आमच्या देवान आनी सोयमान दोन दोशाच्या वर्गांत विचून हाडला. ताणें देवाचे पवित्र पोरचेक चलोवंक ताका आपले पवित्र सोबे खातीर सुरक्षीत आनी सर्व वायटांतावन मेकळो दवरूंक मागुया. देवी घालुया. उभी रावया. सर्व परमेदारा आनी सासणाच्या देवा, तुज्या हुकुमाचेर सगळें तारलां. आमच्या मागण्याक दोयेन कान दी आनी आमचे खातीर वेचून काडलेल्या भाग्यवंत बापाक तुजे दोळायेन सांबाळ. अशें तूं चलयताय ती क्रिस्ती वर्सां त्याच वडिला काल भावाटाच्या पुण्यांनी वाडूंक. क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. सगळ्या संस्थांनी घेतल्या आनी भावाट्यांच्या वर्गां पासत फिलिप नॅरी कार्डिनल फेडाव आदारे बीस सिम्या आमच्या गोळी बापांक सगळ्या धर्म महादोशकारांक याज्ञिकांक पवित्र सभेच्या प्रधान सेवकांक आनी सगळ्या भावाट्यां पासत मागुया. देवी घालुया. उभी रावया. सर्व परमेदारा आनी सासणाच्या देवा, तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं पवित्र सभेची आख्खी कूड तूं पवित्र करताय आनी चलयताय. तुजे कृपेच्या देण्यांनी सगळ्यांनी विस्वाशीपणान तुजी सेवा करूंक तुज्या मुणाऱ्या खातीर केलेली मागणी आयकून घे. क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. क्रिस्तांवाच्या एकवटा पासत आमच्या देवान आनी सोम्यान क्रिस्ताक स्वत मानता त्या सर्व भावा भयणीक स्वत जीवन एकाच पवित्र सोबीत एकठावूंक आनी सांबाळूंक मागुया. देवी घालुया. उभी रावया. सर्व परमेदारा आनी सासणाच्या देवा, शिपडलेल्यांक तूं एकठांय करताय आनी एकठांय जाल्ल्यांक तूं एकवटान सांबाळटाय. तुज्या पुताच्या हिंडाचेर तुजी मोवाळ दिश्ट घाल आनी एकाच पवित्र स्नानान संस्कारलेल्यांक एकाच अखंड भावार्थान आनी प्रितीमोगाच्या बांदपासान एकठांय. क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. क्रिस्ताक स्वत मानिनात तांची पासत
क्रिस्ताक सोत मानिनात ताणी पवित्र आत्म्याच्या उजवाडान सोडवणेची वाटेन प्रवेश करूंक तांचेय पासत मागुया. देवी घालुया. उभी राहूया. सर्व पुरवेदारा आणि शासनाच्या देवा, क्रिस्ताचेर बावाट उचारिनात पूण तुजे मुखार साद्या काळजान चलतात ती स्वताच्या उजवाडान पावूंक आनी आमी एकामेकाच्या मोगान सदांकाळ वाडूंक तुज्या जिविताचो गूट संपूर्णायेन समजून घेवंक ह्या संवसारांत तुज्या मोगाचे अदीक खरे साक्षी जावंक क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. आमीन. देवाक सोत मानिनात तांची पासत. देवाक वळखून घेनात तांचेय पासत खऱ्या खालसा मनान बरें करून जिवन खुद जिव्या देवाशी पावूंक तांकां फावो जावं म्हूण मागुया. देवी घालुया. उभी राहूया. सर्व पुरवेदारा आणि शासनाच्या देवा, तुका सदांच अत्रेकून सोदूंक आनी तूं मेळ्ळो म्हूण दादोशी जावंक सगळ्या मनशांक तुवें रचलाय. तुजेर सात मांजल्याच्या बऱ्या कोन्याची साक्षी पडून आडखळी मदें तुज्या मोगाच्यो कुणा आनी तूं एकूच करो देव आनी आमच्या मनशाकडेचो बापूय म्हूण उचारून ती संतोसूं. क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. राजकारभार चलयतल्या पासत आमचो देव आनी सोमी समेस्ताची करी सोदतताय आनी शांती सांबाळूंक सगळ्या राजकारभारांक चलयतल्यांची हाल जामोना आपले कुशे परमणे चलोव म्हूण तांचेय पासत मागुया. देवी घालुया. उभी राहूया. सर्व परमेदारा आणि शासनाच्या देवा, सर्व मनशांची काळजां आणि सर्व लोकांचे होक तुज्या हातांत आसात. अधिकारान आमचेर राजकारभार चलयतल्यांचेर तुजी दयाळ दिश्टी घाल. अशें आख्या संवसाराक प्रजेचें सुदारण, शांतीचें तिरासण आनी धर्माची स्वतंत्रताय तुज्या दयाळपणान मेळूं. क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. आमीन. तोरे तोरेच्या वायटांक सांपडल्या पासत प्रितीच्यानो मनशाची मनां सगळ्या ओ स्वतांतली निवार म्हूण पिडा काडून उडोय म्हूण बूक पयस कर म्हूण कैद्यांक सुटका दी म्हूण
सांकळ्यो आनी बांदपास सोडोय म्हूण पोनिराकांक वाटेर राख म्हूण परदेशांक आपापल्या माय देशांत परत हाड म्हूण पिडेस्तांक भलायकी आनीक मरणाचेर तोणीर आसतल्यांक स्वर्गराज्यांत पावय म्हूण स्वर्गपोत वेदार देवा बापा लागीं मागुया. देणी घालुया. उभी रावया. सर्व परमेदारा आणि शासनाच्या देवा दुखेस्ताची तूं बुजवण वावरांत कश्टांतल्याची तूं घोटाळी सर्व तरेच्या कश्टां विघ्नांनी तुका उलो मातल्यांची मागणी तुजेशी पावूंक अशें सगल्या आपल्या घोरसांनी तुजी काटलूट संतोशान ती भोगूंक पावूं क्रिस्ता आमच्या सम्या वरवीं. दुसरो भाग कोवीड पुरसाची पुजवण. आतां आमी समारंभाच्या दुसऱ्या भागांत भितर सरता. कोवीड पुरसाची पुजवण. क्रिस्ती जिविताची खुणा आनी निशाणी. आमच्या सोम्या जेजून खुरीस वेगवेलो पोस्ट व्हडवडे आनी मरण खुर्सार भोगले आनी सोंसले. सोम्या जेजूच्या पोस्टा मरणा वरवीं खुरीस जावंक पावलो कोवीड आनी आमच्या क्रिस्ती धर्माची मजबूत आनी मोलादीक हातयार. आयज ह्या कोवीड पुरसाक मान आनी ताची बुजवण करतना ओगेपणान आनी भोगतीन ह्या रितीन आमी वांटो घेवन सोम्या जेजूच्या पोस्टा मरणाचेर नियाळ करून आमच्या पोस्टांक बापाचें बोळ मागून आमचे पोस्ट बापाक पोवया.
आमी तो भोवतीन काळजांनी शेव वेताना आमचे कोस ताका भेटोवया. आमच्या कोश्टांक मोगान आनी भियेन आसतना वेंग मारूं आनी मोगान कोश्टांक फुडो करूं तो जेजू आमकां आपले घोटायेन बळान आनी शक्तीन करूं म्हूण मागून ताका आमच्या काळजांनी भोवतीन शेव आयली जावया. देवाच्या उतराची शिकवण घेऊन आणि आमच्या सर्वंडाराची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकवलेले प्रार्थन धीर घेऊन म्हणूया. तुझी गोशी स्वर्गात जाता तुझी संवसारात जावं. आमचो दिसपट्टो आनी आमी आमची चलयांक पोशिता तशी आमची पातकां पोस आनी आमकां तारण्यांत पडूंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक परमाशा बसयतल्या आमकां तुजे उदरका कृतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाचाय. पळयात ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी.